वय एक प्रेझेंट सिट्युएशनाची ही कविता म्हूण सांगिल्ली, पूण ही कविता हांवें बरयल्ली 20 वर्सां आदीं. एका हळ्ळेंत रावन हांवें ती कविता बरयल्ली आनी त्या वेळाच्या की आयच्या काळाक ती चड सहज जाल्ली म्हूण बघता. कित्याक आज हो ग्लोबलायजेशन म्हणलो वसो असो विस्तार लागी सरू भासो आनी सरू संस्कृती तो गिळून आसा. आनी ह्या कवितेक हांवें नांव दिलां मागणें म्हणून. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा, पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा. कांट्या मदल्या फुलाक म्हज्या किडीन केन्ना दिश्ट घाली, कांट्या मदल्या फुलाक म्हज्या किडीन केन्ना दिश्ट घाली. खंयच्या राती खंयच्या वाटेन नश्ट्या किडी दाट जाली, कांट्या मदल्या फुलाक म्हज्या किडीन केन्ना दिश्ट घाली. खंयच्या राती खंयच्या वाटेन नश्ट्या किडी दाट जाली. पुश्टी म्हज्या फुलां फळां क्लिश्ट कांटे बश्ट करून उश्टें येवच्या नश्ट्या किडीक कातर उडोवंक हातेर आसा. पुश्टी म्हज्या फुलां फळां क्लिश्ट कांटे बश्ट करून उश्टें येवच्या नश्ट्या किडीक कातर उडोवंक हातेर आसा. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा, पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा. जिविताच्या तात्वीक बांदपाक फुडफुडीत कुंदे आसले, जिविताच्या तात्वीक बांदपाक फुडफुडीत कुंदे आसले. सोबायेच्या वरला सवें घटायेचे सांदे आसले. जिविताच्या तात्वीक बांदपाक फुडफुडीत कुंदे आसले, सोबायेच्या वरला सवें घटायेचे सांदे आसले. कुंद्याक मजबूत काळखे राती कोणें केन्ना वांदे दिले, कुंद्यांक मजबूत काळख्या राती कोणें केन्ना वांदे दिले. सैतानाच्या पिल्यान कशे पोकरून पोकरून चिंदी केले, कुंद्यांक मजबूत काळख्या राती कोणें केन्ना वांदे दिले. सैतानाच्या पिल्यान कशे पोकरून पोकरून चिंदी केले. वाळय सैनाक बंदी करून गळे नासता शिंदून उडोवन, वाळय सैनाक बंदी करून खिणा भितर शिंदून उडोवन गळे गळे नासता कांदी दिवन बांद पुरोवंक हातेर आसा. वाळय सेनाक बंदी बंदी करून खिणा भितर शिंदून उडोवन गळाय उणे कांदी दिवन बांद पुरोवंक हातेर आसा. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा, पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा. रुचीक फळां फांटो केन्ना बेंदेराच्या मोगार पडलो, रुचीक फळां फांटो केन्ना बेंदेराच्या मोगार पडलो. रुखा खाणान बेंदेर पसून फळां विणें कुंटेन मेलो. रुचीक फळां फांटो केन्ना बेंदेराच्या मोगार पडलो, रुखा खाणान बेंदेर पसून फळां विणें कुंटेन मेलो. बेंदेर झाडांक आसरो दिवचो, बेंदेर झाडांक आसरो दिवचो, फळां विणें कसरो जावचो. बेंदेर झाडांक आसरो दिवचो, फळां विणें कसरो जावचो. फांटो गुटान वांटो करून कुंटून उडोवंक हातेर आसा, फांटो गुटान वांटो करून कुंटून उडोवंक हातेर आसा. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा, पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा. कोंकणी म्हजें साहित्य शेत, कोंकणी म्हजें साहित्य शेत दुदा म्होंवान नंदन आसलें. कोंकणी म्हजें साहित्य शेत दुदा म्होंवान नंदन आसलें. थरावळ जात रीत भाशेक लागून स्पंदन आसलें. कोंकणी म्हजें साहित्य शेत, कोंकणी म्हजें साहित्य शेत दुदा म्होंवान नंदन आसलें. तरावळ जात रीत भाशेक लागून स्पंदन आसलें. आपुट्ट म्हज्या कोंकणी दुदांत, आपुट्ट म्हज्या कोंकणी दुदांत मिठा कण कोणें घालें? आपुट्ट म्हज्या कोंकणी दुदांत फिरंगी मीठ कोणें घालें? आपुट्ट म्हज्या कोंकणी दुदांत हें फिरंगी मीठ कोणें घालें? अखंड म्हजें कोंकणी दूद फटाफट बेसां जालें. अखंड म्हजें कोंकणी दूद फटाफट बेसां जालें. अखंड म्हजें कोंकणी दूद फटाफट बेसां जालें. फिरंगी नाडीक उजांत लासूंक, फिरंगी नाडीक उजांत लासूंक, कोंकणी बाळाक दुदान पोसूंक, कोंकणी शेत म्हजेन कोसूंक. फिरंगी नाडीक उजांत लासूंक, कोंकणी बाळाक दुदान पोसूंक, कोंकणी शेत म्हजेन कोसूंक तुजे लागीं हातेर आसा. कोंकणी शेत म्हजें म्हजेन कोसूंक तुजे लागीं हातेर आसा. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा. पातका मुळाक कातर मारूंक तुजे लागीं हातेर आसा.